मोगाच्या भावानो भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. क्रिस्तियनाचो काळ आमी आरंभ केला आनी विशेश रितीन सोम्या जेजूच्या येण्याक आमी तयार करून आसा. ह्या वक्ता ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत भाग घेवंक आमी सांगाता मेळटा आसतना सोमी आमच्या मदें ताच्या बसोवणे प्रमाणे हजर जाता. खंयसर दोग या तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात ते हांव आसां तांचे मदगात म्हणटना आमकां बसयला. त्याच प्रमाणे तो आमचे मदें पोप सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताका आमी स्वागत करया, स्विकार करया. गावन गीत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां बुकांत गीत संको K15 पान संको 155 पेज 155 K15. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. बरी एका पिडे शिरयतावन आमकां सुटका दिवंक, बरी भलायकी दिवंक, शांती समाधान दिवंक, हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक, आमकां दैवीक सकत लाभोवंक आमचो सोमी आमचे मदें आसा. ताका आमी काळीज मौन भेटोवन आराधन करया, ताका नमन करया. ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವನಿಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
ഹല്ലേലൂയ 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 ഹല്ലേലൂയ. तुझ्या कृपेचें जिवीत आमी दिसपरतें जिवंक शाके. निरंतरी तूं आमकां तुजो आधार दिवन आसाय. आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या पिडे शिडेंत, अनुवरांत सोम्या तुंच आमचो सांगात जावन आसाय. हर एकल्यांक आमकां तुजो हात धरून तूं चलोवन आसाय. कितें वरती खाकूळ तूं सोम्या आमचे तूं दिसपरते निरंतरी दाखोवन आसाय. तुज्या पवित्र सन्निधानांत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी रावूंक नाफवो तरी अयोग्य तरी सोम्या तुवें आमकां तुज्या पवित्र मुखामळाचो परसळ पळोवचे भाग फोव केलाय. निरंतरी तुज्या घरांत रावून तुजी स्तुती करता ती परजा भागी जावन आसा म्हूण सोम्या तूं सांगताय. वय सोम्या तेंच भाग आज आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें दिलाय. ह्या वेळी सोम्या तुजें पवित्र अजारपण आमच्या मदीं आमी वळखून घेता. तुज्या पवित्र हजारपणा भितर सरून आन बुडव्या संगी मेळोन देवदूता संगी मेळोन सांता भक्ता संगी मेळोन निरंतरी आमी तुजी स्तुती करता. तुजी महिमा गावन तुका वाखाणून आमचे सगळे जिवीत सोम्या तुका आमी ह्या वेळी समर्पण दिता. सोम्या जेजूक आमचे मदें वळखून घेवन स्तुती सिंहासनार तूं आमच्या हजर जाता म्हणलें सत वळखून घेवन आमी हें गीत गावया. तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव. दैवी गायना बुकांत पान संको 195 पेज 195 गीत संको P5. तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तू पवित्र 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 देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया Hosanna, Alleluia, Alleluia, Hosanna, Alleluia, Alleluia, Hosanna, Alleluia.
हर एक तराच्या बंदडेत हांव आमकां सुटका दिवच्याक सोम्या तूं आमचे मदें आसाय. पावलान आनी सिलासान बंदडेंत जैलांत आसल्या वेळार स्तुती तुजी केली, तांकां तुवें सुटका दिली. आज आमचे सकड बांदपा सोम्या तुजे मुखार घेवन आमी आयल्या. ह्या सकड बांदपासान सोम्या तुजी आमी स्तुती करता, तुका आमी वाखणता. तुजे तांव सुटका सोडवून आनी जिवीत सोम्या आमी आशेता. पावलाक आनी सिलासाक बंदेन ते सुटयले. पावलाक आनी सिलासाक बंदेन तो सुटले. बंदेन स्तुती करताना सोडवून दिवन तूं आयलो. बंदेन स्तुती करताना सोडवून दिवंक तूं आयलो. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तूं पवित्र देव, सुटका सोडवून लाभूसो पवित्र देव. पवित्र देव तूं पवित्र देव, सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया. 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 कीर्तनकार सांगता कीर्तन 22. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या बोबेची उतरां म्हाका निवारूंक कांयच उपकार ना ते. म्हज्या देवा दिसभर हांव उलो मारता, पूण तूं जाप दिनाय. रातभर हांव उलो मारता, पूण समाधान म्हाका मेळना. तरी तूं पवित्र. इस्रायल करता त्या स्तुतीच्या सिंहासनार तूं बसलाय. तुजेर आमच्या पुर्वजांनी विश्वास दवरलो, तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी तुवें तांची सोडवण केली. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. मोगाच्या भावनो भयणीनो, कीर्तनकार देवान आपणा सांडला म्हणलो अणभोग आमच्या मुखार दवरता आसतना त्या देवाच्या हजारपणा भितर सरून ताची स्तुती करून म्हणटा, तुवें सुटका दिली. ती सुटका सोडवून आमचो सोमी आमकां निरंतर दिता. चड ताची स्तुती करून ताका महिमा आमी दिता आसतना ताच्या सोडवणेचो अणभोग आमी जोडटा. ताच्या राज्यांत भितरचो अणभोग आमी जोडटा आनी ताच्या महिमे खातीर जियोंक आमी शकता. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सोम्याच्या अनेका ओपारेचे नियाळ करता. बोलान ओपार देवाच्या राजा विशांत, देवाच्या राजाचे घोट आमकां सोम्यान कळीत केल्या. ते ल्हान ओपारे मुखांतर खमीराची ओपार म्हूण आमी म्हणटा. माथेवाचो वांजेल 13:30 आनी 3 वळ. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गीचे राज एका स्त्रियेन
3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी क्रमेन तें पीठ सगळें फुगलें. म्हज्या भावानो भयणीनो, जेजू सर्गीच्या राजाक एका खमीराक सरी करता. कितें आमकां सर्गीच्या राजा विशांत सोमी हांगासर शिकयता. थोडे संगती ह्या उतराचें नियाळ करता आसतना सोम्यान म्हाका उगडपाक केल्लें तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पयल्यान पयलें देवाचें राज खंय एक भायर जागो न्हय, बगार ती एक परिस्थिती जावन आसा. किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट ए प्लेस बट अ सिच्युएशन, एक परिस्थिती. देवाचें राज तुमचे थंय आसा, तुमचे मोदें आसा, तुमचे भितर आसा. म्हणजे जेजू सांगलेलें मोगाचें न्हू, देवाचें राज आमी अनुभव करता केदाळा सोम्याक देवाक आमचो रायज जावन आमी स्विकार करता. थंयसर ताचे हुकूम, ताचे रूल कितें आसा ते आमी स्विकार करता. ताचें येवजण कितें मांडवळ आसा तें आमी स्विकार करता. तवळ देवाच्या राजचो अनुभव आसा. ह्या उपारी मुखांतर जेजू आमकां शिकयता ल्हान संगतींनी तें आटापून आसा. खमीर मोगाचें आमी जाणाव कितलें ल्हान तें आसा. ल्हान ल्हान संगती मुखांतर आमच्या जिविताच्या देवाच्या राजाचो व्हड अनुभव आमी जोडूंक शकता. ते ल्हान खमीर तरी सगळें पीठ फुगाशें करता. ल्हान ल्हान जिविताच्या संगतीन मोगाचें न्हू, जेदवा सोम्याक आमच्या काळजाचो रायज जावन आमी स्विकार करून जियेता. थंयसर देवाच्या राजाचो अनुभव आसा. 12 जाणांक जेजून वेंचलें, भोव ल्हान साद्या लोकांक. पूण मोगाचें न्हू, त्या 12 जाणां मुखांतर सोम्याच्या राज विस्तारला सगळ्या संवसारार. दुसरें मोगाचें न्हू, जेजू आमकां सांगूंक शकता खंयच्या रितीन देवाचें राज आमचे थंय तसो परिणाम घालता गे म्हणून. आनी ती रीत जावन आसा आमच्या काळजाच्या परिवर्तना मुखांतर. इंटर्नल चेंज म्हणटा आमी. खमीर थंयसर भायर कितें आमकां दिसना, व्हडले व्हडले कितें आवाज कितें करिना, बगार भोव साद्या रितीन सगळ्या पिठाचेर आपलो प्रभाव घालता. सगळें फीट फुगाशें करता. आमचे भितर इंटर्नल आंतरीक रितीन देवाचो तो विशेष प्रभाव आमचे ते अनुभव जाता. देवाच्या राजांत आमी भितर सरता आसतना. तिसरें मोगाचें न्हू, जेजू आमकां शिकयता द किंगडम ऑफ गॉड इज कॉम्प्रहेन्सीव. तें सगळ्यांतल्यान विस्तारलां. हबाकुकाच्या ग्रंथांत आमी वाचता 2 वाचो 14 वळ, जशें दर्यांत उदक भरोवन गेलां तशें पृथ्वी सर्वेस्पराच्या जनवायेन भरतली. सर्वेस्पराची ती जनवाय, सर्वेस्पराची ती पदवी, सर्वेस्पराचो अधिकार, सर्वेस्पराची महिमा सगळ्या पृथ्वीर भरतली म्हूण प्रवादी सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें राज सगळ्यांतल्यान विस्तारला. ताका ह्यो सगो तो सगो म्हणून हर एक कडेन ते विस्तारता. आनी तें सत आज जेजू आमकां उगडापें करता. चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें सकळांतल्या रितीन इनविजिबल वे म्हणटा आमी. व्हडलो आवाज करन, व्हडले पेंपारे वाजोवन मोगाचें न्हू, बगार सायलंटली, सिक्रेटली आनी स्लोली देवाचें तें राज आमचे थंय आमी दिसपरते अनुभव करूंक शकता. देवाचे ती कृपा आमचे थंय ह्या रितीन वावुरता. देवाच्या कृपेचो अनुभव आमच्या दिसपरते जिणेंत आमी जोडटा आसतना हर एक मोगाचें न्हू आमचे चिंताप, हर एक आमची उतरां, हर एक आमच्या जिविताचे कर्ण्यो मोगाचें न्हू देवाच्या राजाक संबंद जाल्ले ते कर्ण्यो जातात, ते उतरां जातात, ते चिंतनां जातात. तो भोव साद्या रितीचो अनुभव आमी जोडटा देवाच्या राजान भितर सरता आसतना. पांचवे मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें राज खरी बदलावन हाडटा. इट ट्रान्सफॉर्मेशन
खंयसर बदलावनाची गरज आसा ती बदलावन देवाच्या राजांत आमी अनुभव करता आनी ही खरी बदलावन आमच्या जिवितान येचे तर पवित्र आत्मो आमकां ते साध्य करता सताचो पवित्र आत्मो मोगाचो पवित्र आत्मो उजवाड असो तो पवित्र आत्मो आमचेर आयिल्ल्या वेळार सत आमकां उगडापे करता आमच्या काळजाचो मनाचो खाळोक तो काडटा ताच्या उजवाडान तो आमकां भरता आनी मोगाचें जिवीत जियोंक आमकां तो संपूर्ण रितीन तयार करता त्याच पवित्र आत्म्याक आतां आमच्या मदें आमी आपोवया गावन हें गीत सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये वेगिस्तू मोगा जरी हें गीत आमी गायता आसतना थानव्या आमी देवाच्या आत्म्याक सताच्या त्या आत्म्याक आमचे भे आमचो खाळोक पयस करच्या त्या आत्म्याक उजवाडान आमच्या भरच्या त्या आत्म्याक सर्गींच्या राजाची वाट आमकां दाखोवच्या आत्म्याक आमी थानव्या आनी सोमे लागीं मागया सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये वेगिस्तू मोगा सरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तू मोगा जरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगिस्तू मोगा जरी हे सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाड तुजो फांकय हर एक आमच्या देवीचो खाळोक तूं काड सतान आमकां तूं चलोवन व्हर सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाड फांकय नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तू मोगा जरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगिस्तू मोगा जरी हे दैविक आत्म्या संवसाराचे रचन तुवें केलें आनी आमच्या रेगलेचे नवे रचन तूं करूंक वाशेताय आज हांगासर सुम्या सबार जाणां तुका उलो मारून आसा थंय ताच्या कश्ट दुखांत उलो मारून आसात मेरी लोबो मालाड तावनू थायरॉयड कॅन्सर वरवीं कश्टून आसा सुम्या धेनी रोशन डिसोजा विजा खातीर मागून आसा कॅन्डिडा पेरेरा सुकोवन गेला जॅस्विन फर्नांडीस कॅन्सर वरवीं कश्टून आसा वॉल्टर लसराद म्हणलो भाव वेंटिलेटर आसा सभार आमच्या भावा भयणीन सोम्या तुका उलो मारला ह्या वेळार ती मागून आसा ते तांच्या कश्टान तुका उलो मारून आसा सोम्या तांचे तुजो आत्मो फाटय तांचे भेद पयस कर धैर्य तांकां तूं दी सोम्या हर एका कश्टांक भावार्थान भरवशान फूट करूंक सोम्या तुजो पवित्र आत्मो तांकां तूं फाटय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोचे धांवडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोचे धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत मोजी निवराय बुजोवच्या आत्म्या खंत मोजी निवराय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी
देवने वेगिस्तू मोघाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवोने वेगिस्तू मोगाजरी देवाचे रूप झाल्या दैविक आत्म्या देवाचे रूप झाल्या दैविक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवने वेगिस्तू मोघाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवने वेगिस्तू मोघाजरी हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया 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 सम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडे तुझ्या भुरग्यांचेर सम्या जेजू तांची खंत पयस कर थंय भिरांत खावची न्हू तांची तुकार सम्या धैर्यान तूं तांकां भर सम्या जेजू हर एक तराच्या वायटाचे जैत व्हरूंक तुझ्या दैवीक सक्तेन सम्या तुझ्या भुरग्यांक तूं भर सम्या जेजू तुझ्या पवित्र रक्ताच्या संरक्षणाखाल त्या तुझ्या भुरग्यांक तूं दवर सम्या जेजू हर एक तराच्या पिडे शिरेंत कश्टा दुखांत अनवरांत भावार्थांत थंय दवर सम्या बरवसो झणी नासतना तुझ्या महिमे खातीर जियोंक सम्या जेजू ह्या तुझ्या भुरग्यांक तूं तयार कर तुझ्या पवित्र आत्म्या सम्या जेजू ह्या तुझ्या भुरग्यांक तूं बरो सम्या प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 सम्या मुखार आमकां समी खालती करुया ताचे आशिर्वाद जडूंक दिंबेर पडोवन नमान करून आमी तयार जावया देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या हांव वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरशिता लेस्ली सिक्वेरा मुलुंड आतां USA रोशनी मिनेजीस वालेन्सिया सिंथिया डिसोजा मँगलोर आनी जल्मा दिवस आचरशिता समेस्तांक आमचे अभिनंदन आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां लांबावक आनी बरी भलायकी मागता देवा गर्ग आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर अनिता उडपी मॉली फेर्नांडीस एंजेलोर सुमित्रा बारकोर ज्योती बारकोर आपल्या त्या समा बसत मिसान दितात बेगिन्स बरें जावचे खातीर नजीबा अल्गानीन कुवेट जॉयन सांगतीस किरेम बरी भलायकी सुटका सोडवण आनी आशिर्वादां खातीर MP नोरोना मँगलोर आपल्या त्या समा बसत शांती नोरोना कुवेट सरलेल्या पासत मिसा देवादीन जाल्ल्या पुलकत्यांतल्या आत्म्या पासत मिस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन कार्मिन मिरांडा सागर देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट देवादीन लिओ लोबो उर्वा देवादीन हेनरी डिसोजा अंधेरी ईस्ट देवादीन जेरोम आनी देवादीन रोनाल्ड डिसिल्वा मुकामार देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या संध्या पासत मिस दिता आयरीन डिसोजा बंटवाळ देवादीन लाजरस लुईस आनी कुटुंबांत सरलेल्या
मलगड्यां बसत मिस जाता ॲलिस डिसोजा कुवेट ह्या त्या संघात आम्हा समेस्त त्यांची त्या समा व्हडा भक्तीपणान ह्या वेदीचेर आमी दर्या विशयी जावन जो कोण आस्पत्रेंत आसा पिडेंत आसा आज सर्जरी आसा जे कोणाचे बऱ्यांतले बरें काम जावंक आसा आज त्या समेस्त बसत आमी मागया उबे रावया प्रवेश गीत गावया. प्रवेश गीत सुमयाक दिनवासी आमुकांत A33 पेज 30. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजां आमची तुजे थंय उबारून तुका हसून तुका वर्णून गायता वेकास ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सस्केच्या रस्तारा ये कुर्पे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रस्तारा ये कुर्पे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो आमचो सर्गीचो बाप वर्त्या मोगान भरलेलो बाप ताचेर विश्वास दवरतल्या हर एकल्यांचेर तो ताचे सोडवून लाभयता म्हणल्यार पयल्या वचप आज आमकां सांगता. देवाचो मोग इतलो वर्तोगी ताचेर विश्वास कोण दवरता तांच्या दोळ्यांतली दुखां सुमेत तो पुसून काडटा म्हणल्यार वाचप पयल्या वाचप आमकां सांगता. देखून आमी संतोश बरयत आनी उल्हास बरयत जावंक हे वाचप आमकां आपोवणी दिता कित्याक तो वर्त्या बिरमोतीन भरलेलो देव. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीन आयच्या दिसा प्रत्येक तरांनी ह्या वर्त्या मोगान भरलेल्या देवा लागीं मागया. कोण सकट कश्टांत आसात दुखांत आसात समाशांनी बुडोवन गेल्यांत देव ताच्या पुता मुखांतर जेजू मुखांतर तांचे कश्ट समजोवन तांच्या कश्टांक परिहार दिवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचे संगी उंड्या आनी वायना रूप मुखांतर येवच्या जेजूक आमच्या काळजांत आनी मनान स्विकार करच्या खातीर आमी केल्लीं सर पातकां आनी सुखी वळखून घेवया आनी देवा लागचें बक्षांनी मागून आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपदेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. प्रार्थया सर पदवेदार देवा तुवें बसयलेल्या सोडवंदराक बऱ्या खरण्यांच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळोंक वेचाक आमची काळजां सदां जागीं दवर आनी ताच्या सांगता सर्गींच्या राजांत ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप
शेवटींच्या काळार दळपरांचो सरस्पर ह्या पर्वतार सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सरबेच्या मासाचें आनी पोरण्या दाकासोरांचें जेवण. साराच्या आनी सरबेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरण्या दाकासोरांचें ह्या पर्वतार सगळ्या परजांचेर पडलेलो आसा. तो पडदो सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेलें आसा तें पांगरण तो काडून उडयतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सरस्पर देव हर एका मुखा वयलीं दुखां पुसून काडतलो. तो आपल्या परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो, कित्याक सरस्पर उलयला. त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, पळया हो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हूण तुमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सरस्पर, तुमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या देखून आमी उल्हासुया आनी संतोश भरीत जावया, कित्याक सरस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. श्लोक. सुमयाचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सुमयाचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशीं म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. सुमयाचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माथेन तूं मागताय. म्हजें खूब बरोवन उमतता. श्लोक. सुमयाचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवय आसतली आनी सरस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. श्लोक. सुमयाचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. पळय, आपल्या परजेची सोडवण करूंक सोमी येता, ताका मेळोवंक तयार आसात तीं बागी. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. उपरांत तुमचो बायसन जेजू गलिलिया सरोवराचे तडीची वाट दन फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरा सोडून बसलो. तेन्ना लोकां जमो मोन्यांक, कुर्ड्यांक, तोंट्यांक, पांगड्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताचे सरशीं आयले आनी तांणी तांकां ताच्या पांयां सरशीं दवरलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें गूण केली. मोने उलयलेले, तोंटे सल्लले, कुर्ड्यांक दिश्ट मेळ्ळेली हें सगळें पळोवन लोक विस्मीत जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक नांवाडूंक लागलो. तो जेजून आपल्या शिसांक सरशीं आपयलें आनी म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. 3 दीस हांव म्हजे सांगाताती रावल्यांत. खावंक जेवंक तांचे लागीं कांयच ना. तांकां उपाशीं घरा धाडूंक म्हाका खोशी ना. वेताना वाटेर तीं तंग जातात. तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हळें, येद्या व्हडल्या जम्याक वाडूंक जाय पुरते उंडे हे एकसुरे सुवातेर आमकां खंय मेळटीत? जेजून विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी जाप दिली, 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान मासल्यो. तो लोकांक ताणें धरणीर बसोवंक ताकीद दिली. उपरांत ते 7 उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन अर्गां दिवन ताणें ते मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. तीं सोमेस जेवलीं आनी ददोशी जालीं आनी खावन उरलेले कुडके 7 दालींबर तांणी एकठांय केले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मोगान भरलेलें काळीज संतोषाची झर खंय आनी संतोषाची झर उमाळूनच आसता. आनी जेजू तें आसलें तसलें काळीज. हें काळीज मोगान भरलेलें मात्र न्ही,
हें दुसऱ्यांचे कश्ट आनी संकश्ट पळोवन बिरमोतेन भरलेलें काळीज जावन आसा आनी दुसऱ्यांचे कश्ट समजोन त्या कश्टांक परिहार दिवचें बिरमोतेचें काळीज जावन आसा जेजूचें तेंच आयच्या दुसऱ्या वचपांत वांजेलांत आमी आयकलें. 2 संगती ह्या वचपा मुखांतर आमकां कळी जातात. जेजूक दुसऱ्यांचो हुस्को कितलो आसा, मोग कितलो आसा, बिरमोतेन बरोवन तांचे कश्ट आनी संकश्ट कशें परिहार करता म्हणल्यार आमकां ह्या वचपा मुखांतर समजता. जेजू जेरुजलेमाच्या वाटेर आसतना देकापोलीस म्हणल्यार एका शहराचेर रावता. देकापोलीस म्हळ्यार 10 शहरांचो गांव, 10 cities. आनी हांगासर लोकांचो जमो एकठांय जाता जेजूची मोगाची आनी बिरमोतेन भरलेलीं उतरां आयकोंक. पूण कसल्या वर्गाचो? हांवें सांगलें 2 रितींच्या कश्टांनी ओळवोनच्या लोकांचे कश्ट जेजू परिहार करता म्हणून. पयले कोण जावन आसात? हेच शारिरीक उण आसले म्हळ्यार कुडे, केप्पे, मोने, थोंटे, पांगळे आनी हेर सबार रितींच्या पिडेन ओळवळचे तसले. जेजूचेर पातयेवन, जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन, जेजूच्या गुण करचे सक्तेचेर पातयेवन हाडलेलो हो पिडेस्त लोक, विविध रितीच्या कश्टांनी वळवळचो लोक तांकां हांगासर हाडतात आनी तांचे कश्ट पळोवन जेजूचें काळीज बिरमोतेन मोवाळटा आनी तांकां आपण तांकां बरें करता. हो एका रितीन ओळवळचो आनी कश्टोचो लोक, तांचे कश्ट जेजू परिहार करता. आनी दुसऱ्या रितीन कश्टोचो लोक कोण जावन आसा? आनी ह्याच्या वाचपांत आमी आयकलें जेजूची शिकोवन आयकून 3 दीस पर्यंत थंयसर आसलो लोक. हो कोण लोक? जुदेव लोक गी या अनबावटी अन्य जातीचो लोक. आनी एक ग्रीक शहरांत अशें घडता देकापोलीस आनी तांचे कश्ट पळोवन म्हळ्यार 3 दीस तांचे संगी आसून तांणी खावंक जेवंक तांचे कडेन कितेंच ना आनी हें पळोवन जेजू बिरमोतेन मोवाळटा आनी तांकां जेवणाची विलेवारी करता. हो लोक कोण? जुदेव लोक न्हय सडी तरान. कित्याक म्हळ्यार जुदेव लोक खंयसर वेतनाय, कसल्या संभ्रमाक वेतनाय तांचेंच जेवण व्हरून येतात. कित्याक अन्य जातीच्यान रांदलेलें जेवण ते जेविनात. जेवले तर ते अशुद्ध म्हणून तांकां लेखताले. देखून सदांच लोक जेजू जेजूची शिकोवन आयकोंक आयिल्लो लोक जुदेव न्हय पूण अनबावटी जेंतिलाचो लोक ते थंयसर येतात जेजूची शिकोवन आयकोन आनी तांचें तें जेवण नातलें पळोवन, भुकेल्लें पळोवन जेजूचें मोगान भरलेलें काळीज बिरमोतेन भरता आनी तांचे कश्ट, तांची भूक थांबोवंक तो प्रयत्न करता. पूण तांचे लागीं आसलें कितें? 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान मसल्यो मात्र. पूण तांचे कश्ट समजोन बिरमोतेन बरोवन अजाप करन तांकां दादोशी जाय तर तो तांकां वाडटा आनी तांकां सांबाळटा. इतलो वर्तो जावन आसा जेजूचो मोग. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीन आयच्या दिसा प्रत्येक तरान 2 रितींनी ओळवोनच्या कश्टोच्या लोकां खातीर मागया. दैवीक उण आसून कश्ट तेल्यांक, विविध रितीच्या पिड्यान कश्ट तेल्यांचेर जेजू बिरमोतीची दिश्ट घालून ताचे कश्ट परिहार करून दिवन मागया. तशेंच भुकेल्ल्या लोकां खातीर प्रत्येक जावन वांजेलाच्या आखरेक आमी आयकलें उरिल्ले 7 दालेंबर कुडकेत आनी बंद काडले. वेस्ट कितेंच करूं ना. आमच्या संवसारांत कितले वेस्ट जाता. आमची कार्यां जाता आसतना जावं दी तें कुमगाराचें, जावं दी तेच्या काजाराचें, जावं दी तें जल्माचें सेलेब्रेशन, आमी जायतीं जेवणां करता, जायतीं कारबारां करता. त्या वेळार आमी एक वांटो, ल्हानसो एक भाग दुसऱ्या विशयान चिंतया, भुकेल्ल्या आनी कश्टांच्या लोकां विशयान चिंतया आनी कितें तो वेस्ट करिनासतना तांचे इल्ले समस्या हळू करूंक, परिहार करूंक आमी प्रयत्न करया. एक ल्हानसो वांटो तांचे खातीर दवरन अशें केल्ल्यान खंडीत जावन जेजूचो तो बिरमोतेन बरोवलो मोग आमच्या काळजांत वळटा आनी आमी जेजू बरीच तांकां एक मुखेल एक देख जावंक पावता. ह्या खातीर आमच्या सर्गींच्या बापाचो आमी भरपूर तरान आशिर्वाद आनी कृपा मागया. आमेन. मिळवणे गीत C51 पेज 118. सर्वेस्पर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवासो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोषण जातलो. सर्वेस्पर देवा सृष्टी रचणारा
भेटयता तुका वायंदा कासो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पिवन जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पोद्योदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोन मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं ससनाची सोडवण जोडूंक आमी पावसें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पोद्योदारा आनी ससनाच्या देवा, सव काडणे सव ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी ससनीक थाराणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूत आनी सर्गींच्या सर दाळबरां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. फूल सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय. फूल सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरणचो सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वरावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुण्या जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो बरोसो दरो मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे फर्जळेक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
अंकुआर मुरे देवाचे माय सांगाती सांज जे तिचे पोती सांगाती बगेवन धम दतांनी सवकाळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशा नात्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धम दोतांमळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सुया आसूं. मोगाचो कुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Gisanko E29 page 209. मोच्या सोम्या मोच्या देवा सर्गींच्या दनिया अळगा तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आनी सर्वदा. सोमी तूं मोजो गवळी मोगासो बावडू कसो हांव उपकार दी तुजी दया ये जेजू राया पाटय दैवीक आदार. मोच्या सोम्या मोच्या देवा सर्गींच्या दनिया अळगां तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आनी सर्वदा. महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आनी सर्वदा. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू जेजू तूं भोव पय साक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. तुमो पवित्र सक्रामेंतान क्रूस हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर्वस्तोप्रास
हांव सर वचचो प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रमेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केतिकच हांवें जेजू तुजें तावन केदिंगच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ससनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या दोन दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बळतेल्या देण्यांक लबदोवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळ्ळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागणे. सर पदवीदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सव रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिचें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटां काडिचें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Mogal puta sove, aunque mori, आशीर्वादी वामका. Bagin kursa je kurwen neram kam je wa amjit spananti. Bapa she puta she ginnavi. Amen.